Novodis udetana, udelo amcer donia, oprimitus homoimog, cine cokoro surya, novodis udetana, udelo amcer donia, oprimitus homoimog, gine cokoro surya, dordisa bogun Yesuk, sontosan kali sutta, dadoshi zata otmo, dinvasta tuka bapa, amce voir sorve spora, facudi tu so por solu, tu so procas, am so vaur saudi sufor, novodis udetana, udelo amcer donia, oprimitus homoimog, gine cokoro surya, novodis udetana, udelo amcer donia, oprimitus homoimog, gine cokoro surya. आई सामी मागणे करूया टायरॉन फ्रँको हाच्या ओतम्या पासत तेच परी मागुया देवदिता आनी लुईस फेर्नांडीस हांच्या ओतम्या पासत तेच परी मागुया फ्रांसीस फेर्नांडीस हाच्या ओतम्या पासत आनी शेकी मागुया सगळ्या लोकांच्या इंतेसांवा पासत बापाचे पुताचे आनी पवित्र ओतम्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मंगळ बाबडीनो हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांत तांदूळ दवरतेल्यांक भोगसोणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्यांका कूत कोर, सोम्यांका कूत कोर, सोम्यांका कूत कोर. तूं बातक्यांका पोंखायलाय, तूं बातक्यांका पोंखायलाय, तूं बातक्यांका पोंखायलाय. क्रिस्ताका कूत कोर, क्रिस्ताका कूत कोर, क्रिस्ताका कूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्यांका कूत कोर, सोम्यांका कूत कोर, सोम्यांका कूत कोर. सोडपोतवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी. शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी, शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी, शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा,
सोर्गीच्या राया सोरपोतवेदा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करतां आमी तुका दिन वाचतां तुज्या धर्मय बोवा पासत आमी तुका वाकांतां सोमियान जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेलये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूट कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेसू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन प्रार्थुया प्रितीच्या बापा तुजे आज्ञा प्रमाणे आमच्या बऱ्या गोवळ्यान आप खुशेन शेडया पासत आपलो जीव दिलो आनी तो परतून घेतलो ह्या व्हड मोगा खातीर आमी तुका आर्गां दिता आनी संवसाराच्या समेस मनशांक त्या एकल्याच गोवळ्याचो मोग ओळखून ताच्या इंडाक भितर सरूंक कृपा दी म्हूण मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान धर्मदूताच्या इतिहासावेलें वाचप पवित्र आत्म्यान बरोवन पेद्रून तांकां म्हळें परचेच्या फुडाऱ्यानो आनी जाणट्यानो एका पिडेवंता थंय आमी एक दोयाल कोडणी केली म्हूण तुमी आमची सोडटी करतात आनी तो कोणाचे पदवेन बरो जालो तें तुमी जाणो जावंक सोदतात तो सगळ्यांक तुमकां आनी इस्रायलाच्या आख्खे परचेक आमी कळीत करता तुमी खुर्सार मारलेल्या आनी देवान मेलेल्यांतलो पुनरुज्जीवन केल्ल्या नासरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताचेच पदवेन वो मनीस हांगा तुमचे मुखार बरो जावन उबो आसा तुमी बांदप्यांनी सोडून दिल्लो फातोर पूण आतां खरें म्हळ्यार ताका देवान खंयच्या संदीचो फातोर केला आनी दुसऱ्या कोणाचेच वरवीं सोडवण मेळूंक शकना कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकता तसले आनीक दुसरें नांव मोळपाक खाला देवान मनशाक दिवंक ना देवाचें उतर हें जबाब जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणच्या संदीचो फातोर आनी एक पावट जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणच्या संदीचो फातोर सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो ताचो मायमोग मितमेर नासलोलो मनशाचेर विस्वास दवरचे परस सर्वेस्पराच्या गोपांत आसरो सोदल्यार अदीक बरें राजकुंवरांचेर विस्वास दवरचे परस सर्वेस्पराच्या गोपांत आसरो सोदल्यार अदीक बरें जबाब जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणच्या संदीचो फातोर तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें तारण केलें देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणच्या संदीचो फातोर हें सर्वेस्परानूच घडोवन हाडलां तें पळोवन आमी थोटाक जाले हांव जबाब जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणच्या संदीचो फातोर बागिवोन सुवावाचे पयले चिटी वेले वाचप प्रितीच्यानो पळयात बापान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयलो देवाची भुरगीं आमकां म्हणोंक ताणें फावो केलें कित्याक आमी खरेंच ताची भुरगीं ताका ओळखूंक ना देखून संवसार आमकांय ओळखना म्हज्या मोगाच्या भुरग्यानो आतांच जावन आमी
देवाचीं भुरगीं, पूण फुडाराक आमी कितें जातलें तें आजून पर्यंत उगडापें जालें ना. पूण ज्या दिसा तें उगडापें जातलें त्या दिसा आमी ताचे सारकीं जातले. कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयतले हाची आमकां खात्री आसा. देवाचें उतर हें: सर्वेस पोराक सोय, सर्वेस पोराक सोय, सर्वेस पोराक सोय सोय. सर्वेस पोराक सोय, सर्वेस पोराक सोय, सर्वेस पोराक सोय सोय. सोमी म्हणटा बरो गवंडी, हांव म्हज्या मेंढरांक वळखता, म्हजी ती म्हाका वळखतात. सर्वेस पोराक सोय, सर्वेस पोराक सोय, सर्वेस पोराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून फारिसेवांक म्हळें, हांव बरो गवंडी. बरो गवंडी मेंढऱ्यां पासत आपलो जीव दिता. पूण मुशारेकाद जाल्यार आपूण गवंडी न्हय आनी आपलीं खाशा मेंढरां न्हय देखून लांगडो येता तो देखता आनी मेंढऱ्यांक सांडून पार काडटा आनी लांगडो तांकां धरून व्हरता आनी दुस्पटायता. तो मुशारेकार आनी ताका मेंढराचें कांय पडोंक ना देखून तो पळोवन वेता. हांव बरो गवंडी. जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखतां तसो हांव म्हज्यांक वळखतां आनी म्हजी तीं म्हाका वळखतात. आनी हांव म्हज्या मेंढऱ्यां पासत म्हजो जीव दितां. आनी म्हाका आनिकूय मेंढरां आसात, तीं ह्या गोठांतलीं न्हय, तांकांय हांवें हाडूंक जाय. तीं म्हजो ताळो आयकतलीं आनी असो एकूच इंड जातलो आनी एकूच गवंडी. हांव म्हजो जीव दितां आनी उपरांत तो परतून घेता देखून बाप म्हजो मोग करता. कोण म्हजो जीव काडिना पूण म्हजेच कुशीन हांव म्हजो जीव दितां. म्हजो जीव दिवंक म्हाका पदवी आसा आनी तो परत घेवंकूय म्हाका पदवी आसा. ही आज्ञा म्हज्या बापान म्हाका दिल्या. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता पुनर्जीवन जेजू पिडेवंतांक बरो कोत्ता. ताचे शीस जेजूच्या नांवान पिडेवंतांक बरें कोत्तात. आनी दुसरें, पुनर्जीवन जेजू सोडवण दिता आनी कोणाचूच सोडवण दिवंक जायना जेजू बरोबर. जेजूकूच सोडवण दिवंक पदवी आसा. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता देव बाप आमचो मोग करता आनी आमकां आपलीं भुरगीं कोत्ता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा की हांव बरो गवंडी. हांव म्हज्यांक वळखतां आनी म्हजीं म्हाका वळखतात. हांव तांचे पासत म्हजो जीव दितां. वय मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या मोगाळ देवा बापाक आर्गां दिवया. आमच्या मोगाळ जेजू गवंड्याक आर्गां दिवया. आमेन. सतमंता देवाक, सोडपदवीदारा बापाक, स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या ओर्दी गोरबी संभोवलो. आंकवार मरये ताणें जल्मलो. पोंस पिलाता काल ताणें खोस सोंसले. ताका खुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गांत चडलो. सोडपदवीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तो जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करून येतलो.
सत्मंगता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकाचे बक्षणे कुडीचें जीवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. सर्वेस्पूर आमचो गवंडी कांयच आमकां उणें ना. देव गरजतें आनी बरें तें आमकां सदांच दिता. ताच्या उदारपणाचेर पातयेवन आमच्यो गरजो ताचे मुखार दवरुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमची काकूत कोर. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी जेजू बऱ्या गवंडाची देख दोळ्या मुखार दवरून आपल्या खाला आशिल्ले पोरचेक एक हिंड घडोवन हाडूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमची काकूत कोर. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी बऱ्या सालोवत सवलती उदेशी तिच्या घायाल जाल्ल्या परिस्थितीक इलाज दिवंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमची काकूत कोर. आमी एकाच हिंदाचे वांगडी म्हूण जाणो जावन एकामेकाची परिस्थिती आनी गरज ओळखून वेगळोचार करिनासतना सगल्यांक सोगोट जावंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमची काकूत कोर. ह्या घरांतल्यान आमकां जेजू सारके बरे गवंडी मेळूं म्हूण आनी ह्या वावराक मजत करूंक आमी उदारपणान फुडाकार घेवं म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमची काकूत कोर. आमची खासगी गोरसो आतां आमी देवा मुखार घालुया. भोव दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमकां तुज्या पुताचे इणांत मोयपासान राख आनी सांबाळ. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं पेटोयतावळी आमची दारां. त्याच बराबर आमची चिंतना मानता तसली कोर वरदानां. बद्दल सोम्या आमची मोना. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा उदारपणान नवडो भेटयता. प्रितुमीन दिला मनशा बावरान केला. तो सातलो जिविताचो उंडो. सासणांक देवाक सोय सोय. सासणांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला. तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासणांक देवाक सोय सोय. सासणांक देवाक सोय सोय.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपतभेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोरा आमच्या बापा, आमकां सोडवण मेळचे खातीर आमचे पासत मोगान जेजून आपलो जीव दिलो आनी तो परतून घेतलो. ताणें तुका भेटयलोलें अप्रिमीत मोगाचें बलिदान आमी तुका नव्यान समर्पितां आनी ताचो मोग आमचे जिणयेंत निर्फळ जावंक कदींच निर्मी नाका म्हूण मागतां. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सत्काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडच्या दबाच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बळी. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकाचो लांब युग संपलो. इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायेक पावलो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सोद दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संवसार बदला तुज्या वैभवान सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय सोय. सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून दिलेली पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोट आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें खालस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें बारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Bawartaso gudpon gotuya Jesu melo Jesu jivon sala Jesu novian yetoro Jesu melo Jesu jivon sala Jesu novian yetoro. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत सेवतले आमा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पोरा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमासो धरून मेळ्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर
आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवान गणदूता आनी सतकाली तुका मानवऱ्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सद पदवेतार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तालमेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेच परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रास वडची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्काल, आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी रासवत चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. सर्गीच्या रासान केलें जेवण व्हडलें फेस्ताचें.
राजकुराच्या लग्नाचे राजकुराच्या लग्नाचे स्वर्गीच्या रासान केले जेवण व्हडले फेस्ताचे राजकुराच्या लग्नाचे राजकुराच्या लग्नाचे अंगवस्त्रां घालून नवी रासाच्या जेवणांक सोगली बसूया दादोसपणी बसूया दादोसपणी अंगवस्त्रां घालून नवी रासाच्या जेवणांक सोगली बसूया दादोसपणी बसूया दादोसपणी आमंत्रण सगल्यांक धाडलां अंतर कसलीच करूंक ना तोर आडू नाका निबा तोर आडू नाका निबा राजकुंवर पूत देवाचो मनशा सोय बांदायलोलो जेजू तारोक मनशाचो जेजू तारोक मनशाचो अंगवस्त्रां घालून नवी रासाच्या जेवणांक सोगली बसूया दादोसपणी बसूया दादोसपणी अंगवस्त्रां घालून नवी रासाच्या जेवणांक सोगली बसूया दादोसपणी बसूया दादोसपणी सटपदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगले रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनायक ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फॅमिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता तांकां ओटमीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया भोव दयाळ बापा आमीच स्वता बऱ्या गोवण्याच्यो शेडयो जावंक आनी तुजे खुशे प्रमाणे येराय मनशांक ताच्या इंडान हाडूंक आमी ओंत्रेकता देखून ह्या एकवटाच्या संस्कारा वरवीं आमकां इतली संपूर्णयेन एक कर की मोसुरी कामांनी आनी नागोवण्यांनी दुस्पटायलोली दुसरी मेंढरां आमची देख घेवन बऱ्या गवळाचो ताळो आयक ओळखूंक आनी ताच्या इंडान भितर सरूंक पावतली तेन्ना एकूच हिंड आनी एकूच कोवळी आसून आमी सोमेस तुका एका ताळ्यान वाकाणटेल्या हो दीस वेगळी पावय म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं सटपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा तुज्या हातान जिप्राण मोसो तूंच मोसो आसरो जिणेक मोजे तुजे विणे ना शांती ना मोरवासो पातकी रोचणेक तूं चलयताय तूंच मोसो रासा खुरपा काकूत उपट वांटाय देवीक जिवितान बोरताय जेसू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो
तारोक तो आत्म्याचो कुंवर सोडवणेचो जेसू तूं मोग जीव अमृत जिविताचो तारोक तूं आत्म्याचो कुंवर सोडवणेचो. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.